पयलो उपादेस एका आनी देवाक मान दी. हांव सरस्पो तुमचो देव, म्हजे भायर तुमकां आनी देव आसचे नात. मुर्ती घडोवंक नाकात, वा मळबार वा सकला प्रितुमेचेर वा प्रितुमेच्या पोंदल्यान उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूंच्यो मुर्ती करी नाकात. आनी तांचे मुखार साश्टांगी पडोवन तांकां भुजा नाकात. कित्याक हांव सरस्पोर मोसोर पावतलो देव, आनी म्हजो द्वेश करतल्या संबंदी बापाच्या गुन्यांवाक पावती क्यास्त भुरग्यांक, नातवांक आनी पोंतोरांक चवथी तकले पर्यंत हांव लायतां. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजी आज्ञा सांबाळतल्यांक 1000 तकल्यो पर्यंत माप नातलेली काकळू दाखयता. निर्गमन ग्रंथ 20 अध्याय 2 वळीतावन 9 वळ म्हणासर. देवा तुझ्या सर्गानी संसाराचो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भाय दुसरा देवाक तूं सोदी नाका. जाणा जा मनशा देवाक तुझ्या सर्गानी संसाराचो तो राजा, शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. देश होतासो पयलो आनी व्हरतो, पाळतेल्यांक तो करता भागी आनी खावतो. संततेच्या संतते राखून व्हरता शाबी, मोगान भरून काकूत करून दिता तुमकां जिवी. जाणा जा मनशा देवाक तुझ्या सर्गानी संसाराचो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. कोणी साण रस्नांची पुजा करी, पडतलो शिराप तांचेर तिसरे पिळगे पर्या. बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लागता भुरग्यांक, केदींच तांकां लाभशिना शांती ह्या संवसारांत. जाणा जा मनशा देवाक तुझ्या सर्गानी संसाराचो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. केल्ल्या रूपण्यान देव बिडार करूंक
सोडूंक येना ताणें केल्ल्या रस्मेन केदींच तो रावना आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशांच्या त्या काळजांत रावूंक येता देव तुजो पवित्र आत्म्या रुपान जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संसाराचो तो राजा ताचे शिवाय